sorta Yukateu yagayon koru Misapete kajir saya Langborpat kajiluk doru. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता चुपून गेल्ल्या कायतान आनी मारिजाकीन फेर्नांडीस हांच्या ओतम्या पासत आनी दुसरे मीस चुपून गेलेल्या रोझेमा वार्के हेच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. तशेंच आयज करीत भाशेन आमच्या मागण्यांत आमी दवरुया के सरस्वती जी आयज केमो ट्रिटमेंट घेवंक वेता तशेंच एक तरणाटें CKD ह्या दुयेंसान ट्रिटमेंट घेवंक वेता आपणा पासत मागूंक लायता तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागुया आनी हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमच्या भाव भयणीनो लागशिल्ली तयारी जेजूच्या जल्माची आमी आयज तावन सुरू करता. एके भाशेन जेजूच्या जल्माचे परबेक आयज नोवेना सुरू जाता. हो खेरीत काळ आतां आमकां लागशिल्ल्यांनी तयारी करता आसतना जेजूच्या वंशावळीचेर व जेजूच्या पुर्वजांचेर आयज आमी नदर घालता. आमकां जण एकल्याक पुर्वज आसात, आमकां जण एकल्याक आमची वंशावळ आसा. देवा कारगान दिवया आमच्या सगळ्या पुर्वजां पासत आनी जायते फावटी ह्या पुर्वजांच्या नांवान आमी बरें करचे सुवातेर घडये आमी वायट करूंक पावल्या. व ज्यो बऱ्यो वस्तू आमकां दवरलेल्यो आसात त्यो आमी सांबाळूंक चुकल्या आनी तांणी दवरलेलें बरें आसा तें आमी निसंटन केलां. करून असलें आमच्या चुकीचें देवा लागीं आमी बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर्वविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो ज्ञाव चारून सांगता मनान चिंतून कळान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच वार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं प्रार्थून मागता. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा मनशा कुळाच्या रुचणारा आनी सोडवणारा तुज्या एकल्याच पुतान एके नित्यांक वारी कुशीन मनशा सैम घेवंक तुजी खुशी जाली. आमच्या मागण्यांक दोयेन कान दी. आमचे मनशा सैम घेतलेलो तुजो मोगाचो पूत आपल्या देव सैमाची आमकां भागीदारां करूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणां. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. जाकोबान आपल्या पुतांक आपोवन सांगलें, जाकोबाच्या पुतांनो म्हजे भोंवतणी एकठांय जायात आनी चीत दिवन आयकात. तुमचे बापाचे इस्रायलाचें चीत दिवन आयकात. जुदा तुजे भाव तुजी स्तुती करतले. तुज्या दुस्मानाचे गोमटेक तूं धरतलोय. तुज्या बापायचे पूत तुका नमस्कार करतले. जुदा एक शिवाचो पेटो. म्हज्या पुता शिकार करून तूं परतून आयलाय. शिवा भाशेन ओ एके शिवणी भाशेन दिम्यो मोडून जमनीर सोरपटून तो एकोडा बसला.
येवचो आसा तो ए पोरयान जुदाच्या हातांतली बेटकाटी कोण काडून घेवंक ना. तशेंच ताच्या जांगडा मोदलो पदवेचो दांडो, कित्याक ती पदवी ताचीच आनी सगल्यो पोरसां ताच्यो आज्ञा पाळटल्यो. देवाचें उतर देवाचे उपकार. जाबाब सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. परतून म्हणुया, सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे परजेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो. जबाब सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. पर्वतांचेर लोकांक शांती उपजूं, दोंगरांचेर तांकां न्यायनीत मेलूं. नितीन तो दुर्बलांक राखूं आनी गरिबांच्या भुरग्यांक निवारूं. जबाब सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. ताच्या कालार वचतली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्रीम आसो सोर शेकान शेक ती तोगतली. एका दोर्यातान दुसऱ्या दोर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर तावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगो सोर तें तोगूं. पृथ्वीचीं सगलीं कुलां ताका लागून आपूण सदय म्हणटलीं. सगलीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. जबाब सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वचतली. उद्गार. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy. भोव व्हडत्या सर्वेस्पराची जाणवाय तूं. सगल्यो वस्तू नेटान पूण घडसाणीन मांडाबोलीर तूं घालताय. शाणेपणाची वाट आमकां शिकोवंक ये. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy. सुरवेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळ्या. जेजू क्रिस्त दाविदाचो पूत आनी अब्रामाचो पूत. ही ताची पिळगा. अब्रामाक जल्मलो इजाक, इजाकाक जल्मलो जाकोब, जाकोबाक जल्मले जुदा आनी ताचे भाव. जुदाक जल्मले पेरेज आनी जारा, हांची आवय तामार. पेरेजाक जल्मलो हेजरोन, हेजरोनाक जल्मलो आराम, आरामाक जल्मलो आमिनादाब, आमिनादाबाक जल्मलो नाशोन, नाशोनाक जल्मलो सालमोन, सालमोनाक जल्मलो बोआज, हाची आवय राहाब. बोआजाक जल्मलो ओबेद, हाची आवय रूथ. ओबेदाक जल्मलो जेसे आनी जेसेक जल्मलो दावीद राजा. दाविदाक जल्मलो सोलोमाव, हांची आवय उरियाची पोतीन.
सोलोमोनाक जल्मलो रोबोआम, रोबोआमाक जल्मलो आसा, आसाक जल्मलो जोसफात, जोसफाताक जल्मलो जोराम, जोरामाक जल्मलो ओसियास, ओसियासाक जल्मलो जोताम, जोतामाक जल्मलो आकाज, आकाजाक जल्मलो हेजिकियस, हेजिकियसाक जल्मलो मानासे, मानासेक जल्मलो आमोन, आमोनाक जल्मलो जोसियास, आनी जोसियासाक जल्मले जेकोनियस आनी ताचे भाव. ह्या काळार इस्रायल पोरचेक बाबिलोनियेंत निर्वाशी करून व्हेली. बाबिलोनियेच्या परदेसा उपरांत जेकोनियसाक जल्मलो सालातियेल, सालातियेलाक जल्मलो जोरुबाबेल, जोरुबाबेलाक जल्मलो अबियूद, अबियूदाक जल्मलो एलियाकीम, एलियाकीमाक जल्मलो आजोर, आजोराक जल्मलो सादोक, सादोकाक जल्मलो आकीम, आकीमाक जल्मलो एलियाद, एलियादाक जल्मलो एलियाजार, एलियाजाराक जल्मलो मातान, मातानाक जल्मलो जाकोब, आनी जाकोबाक जल्मलो जुजे, मारयेचो पूत. हिका क्रिस्त म्हणटात तो जेजू जल्मलो. अशें आसता सगल्यो मेळून आब्राहमाक तान दाविदा मेरेन आसल्यो 14 पिळगा, दाविदा तावन बाबिलोनियेच्या परदेसा मेरेन आनीक 14, आनी ह्या परदेसांतावन क्रिस्ता मेरेन आनीक 14. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकडी तुका क्रिस्ता. वांशावळ, पिळगा, जेनरेशन्स. भाव भयणीनो, जेजू सोडवणदार जो ह्या संवसारांत आयलो मनीस जावन मनशा कुळान आपूण भितर सरता आसतना फकत थोडेंच न्हय पूण आख्खें ताणें घेतलें सोडून पातोक. म्हणजे आमचे पुर्वज आसात ते पासून जेजून आपणाचे पुर्वज करून घेतले आनी ह्या पुर्वजांचे वाशावळीन तो भितर सरलो. आयज जेन्ना आमी सुरवात दिता लागशिल्ली तयारी क्रिस्तेण्यांची जेजूच्या जल्माची एके भाशेन नोवेनां सुरू जातात. सुरवात हे वाशावळीचेर जाली. भाव भयणीनो, 14 14 14 3 पावटी आनी 3 पावटी 14 पिळगा ज्यो आसात एके भाशेन आमचें मन आमच्या पिळगांचेर ओडून हाडटा. जेजू जरी तर ह्या संवसारांत आयला जाल्यार आमची सगळी आख्खी पिणकां, आमचे आख्खे पुर्वज आसात वो आमच्या पुर्वजांनी जें कितें केल्लें आसा, जें कितें करूंक ना वो चुकयलां तें सगळें भरून काडटा. आनी हे पासत पातोक पयस करून हेर सगळें आमकां मुखार व्हरूंक जेजू तावन आतां मेरेन आनिकूय कितलीं पिणकां जाल्यो. हांव नका कितले आतां पिणकां जाल्यात ते जेजू तावन आयज मेरेन, पूण हे सगळें आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा की आमची सुरवात देवान केल्या. आनी देव आमची सुरवात करता आसतना ताणें मनशाक मोगान रचला आनी एक कूळ केला. बेश्टे आमकां एकल्याक सोडूंक ना. आमी सगळे कनेक्टेड आसात सुरवातेक तावन ते आतां मेरेन. आनी हाच्या मुखारूय आमची जी जेनरेशन्स येवपाची आसा, आमच्यो ज्यो पिळगा येवपाच्यो आसा त्यो आमकां कनेक्टेड आसात. म्हणटच ही सोयरी गोत जरी तर आमची आसा जाल्यार जोण एकलो आमी आयज कितें करता तें आमचें फुडलीं जेनरेशन येवपाचें आसा, फुडली पिळगा येवपाची आसा ताका लागता. आमच्यान कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना हांव आयज आयलो आनी फाल्यां गेलो, हांव कितें आयज उलयतां, हांव कितें आयज करता तें फुडली म्हजी पिळगा येवपाची आसा ताका लागता. देखूनच ह्या दिसांनी घडये आमी जायतीं जाणां बोवाळ मारतात, तरणाटीं आयज बोवाळ मारतात, भुरगीं आयज बोवाळ मारतात. फुडलें जेनरेशन जें येवपाचें आसा बो करून सोर करून ही आमची उदारगत जी जाता तोकपा सारकी उदारगत करून फुडलीं जेनरेशन्स जीं येवपाचीं आमचीं आसा तांकां आमचें दायज सांबाळून दवरया. हो आयज उलो आमच्या मुखार आसा. भाव भयणीनो,
आमी जोण एकलो जे सुवातेर वो आमच्या मनीस कुळाच्या ज्या भागांत आमी पावलेली आसा आमी देवाक आर्गां दिवया. तेच बरोबर मानून घेवया की आमकां एक जबाबदारी आसा. सोडवणीच्या वावरान हें आख्खें मनशाकूड जेजूची वांशावळ, तेच बरोबर आनिकूय जायत्यो वांशावळी आसात, आनिकूय जायतीं जनरेशन्स पिळगां आसात. आमचेंय जोण एकल्याचें आसा तें देवाक उबारुया आनी आमी जोण एकलो जबाबदार जावन हो देवाचो मोग, कित्याक जरी तर आमकां देवान रचल्यान जाल्यार मोगान रचल्यान, तर होच मोग आमी फुडें व्हरूंक, तातूंत भितर जें कितें आमकां कुशीन काडटा तें आमी पयस करूंक. हे जेजूचे वांशावळीन आमी पळयत जाल्यार तातूंत थोडीं नांवां आसात, थोड्या ओस्तोऱ्यांचीं नांवां आसात, थोडीं जीं जुदेव परजेंतलीं न्हय तांचींय नांवां आसात. कित्याक देव आमकां सगल्यांक एकठांय हाडटा, बाराबर हाडटा. तर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी सगळीं आमी एक मनीसकूळ, सगळीं आमी एक देवाची पिळगां जावन आमची फुडली पिळगां जी येवपाची आसा तांकां आमी बरेपण सांबाळूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया. आमचे दोन हात उभारून सोरेस्पोराक पेटोवया. आमचे दोळे उभारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. दुनिया तुझ्याच बऱ्यापणा आठवड्या सोऱ्या राना जातली रोखडीच जाता आमकां जिवीत दिवपी काळा पिवणा. आमचे दोरात उबारून सोरेस्पोराक पेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया. ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग ओपुया. म्हज्या भावा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या आदारलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेन आमच्या नक्के पवित्र सुबेजा दावांक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा मोगाळ बापा, तुजे सोबेची ही देणी पवित्र कर आनी जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या श्रेश्ठ बलिदानान तूं दिताय त्या सर्गीच्या खाणा पिवणा वरवीं नवी घोटाय आमकां मेळूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरींग गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊंच सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय. ऊंच सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलीच कुशीन कोस्ट मरण ससूंकवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. फातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. सुमिया जेसू आमी हो हुंडो खाताव आनी एकाशीतले पियेताव. तितले फावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जालोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या पुर्वजांचें दायज आमकां दिल्लें आसा तें आमी सांबाळूंक आयज आमची जबाबदारी. सोडवणेच्या वावरांत आमी भागेली जावंक आमकां जेजूचो उलो, जे भाशेन जेजू ह्या संवसारांत आमचे पिळगेंत वो आमच्या वांशावळीन भितर सरलो. आमी जण एकलो आपल्या बापाचीं भुरगीं जावशी केल्या. देखून सगळीं आमी एकाच बापाचीं भुरगीं जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमचे बाबा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर.
देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची गालमेत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितरचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मीक कमन्या खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूंक तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेगळयतां आनी आख्खोच तुका आयकता. तुजे गोडसूं केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. भावणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं. जेजू सोमेस्ताचो ताचो बापूय आमचो. गोराको एकामेकाचो जसो हांवें गेला तुमचो वेल्याक तुमी गोडात तितले गरे सांगता म्हाका पावले. गोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें गेला तुमचो वेल्याक तुमी गोडात तितले गरे सांगता म्हाका पावले. एकूच आमच्या आत्म्या एकूच मोग आमच्या काळजा. एकूच जीव आमचे सोवेस्तान देवान उगडे. गोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें गेला तुमचो वेल्याक तुमी गोडात तितले गरे सांगता म्हाका पावले. गोराक मोग एकामेकाचो जसो हांवें गेला तुमचो वेल्याक तुमी गोडात तितले गरे सांगता म्हाका पावले. हो पळय सर्व राष्ट्रांनी आशिल्लो सोडवंडार येवचो जालो आनी सर्वेस्पराचें गोर मोहिमेन प्रकाशतलें. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या देण्यान आमी दादोशी जाल्या. तुजो पूत स्वर्गार्थावन येतलो तेन्ना ताका घेवंक परजोडीत दिवट्यां परी आमी जावंक कत्रेकता. देखून तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमचीं काळजां पेटय आनी असले ओत्रेक ह्या दिसांनी आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमचे पृथ्वे खातीर आयज आमी मागणें देवाक उबारुया. खेरीत भाशेन आमच्या पुर्वजांनी हे पृथ्वी जी आयज आमी भोगता वो जे पृथ्वेन आमी आसा ती सांबाळून दवरल्या. आमी हें दायज सांबाळून दवरूंक हे पृथ्वेचें
हे पृथ्वे खातीर आनी आमचे खातीर मागुया. सुरपदवीदार देवा, आख्या विश्वांत आनी ल्हानांतले ल्हान रचने भितर तूं आसा तितलें कोनवाळायेन तूं वेंगयताय. जिवीत आनी सुंदराय आमी राखचे खातीर तुज्या मोगाची शक्ती आमचेर रोखय. कोणाकूच दुखय नासतना भाव भयणी कशीं जिवंक आमकां तुजे शांतीन भर. दुर्बळांच्या देवा, मनशांनी सोडून आनी विसरून दिलोल्यांक पूण तुजे नदरेन उंच मोल आसलोल्यांक वाटावंक आमकां आदार दी. आमच्या जिवितांत पेकोवणी फावो कर. हे पृथ्वेचो आमी सांबाळ करूंक आनी न्हय तिची दुर्दशा करूंक. सुरोपाय सोगल्यांक वपूंक आनी न्हय प्रदुशण आनी निसंठण करूंक. दुबळ्यांच्या आनी पृथ्वीच्या खुस्तार फक्त फायदो मेळोवन घेवंक सोदतात तांच्या काळजांक तुजो हात लाय म्हूण आमी मागता. तुज्या ओगणीत उजवाडा सरशीं आमची यात्रा करतना दर एके वस्तूचें मोल सोदून काडूंक, अजापान आनी मनभवान भरूंक आनी सर्व रचने सवें आमी खोलायेन एकवटोन आसाव म्हूण वळखून घेवंक आमकां शिकय. दर एका दिसा तूं आमच्या वांगडा आसाय म्हूण आमी तुका आर्गां दिता. निती, मोगा आनी शांती खातीर चलयल्ल्या आमच्या झुजांत आमकां धीर बळ दी म्हूण तुका आमी प्रार्थना. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, आयज जावन सांगला तशें लागशिल्ली तयारी जेजूच्या जल्माच्या परबेची नोवेनां सुरू जाता. आमच्या घरांनी आमी खेरीत भाशेन आमच्या मागण्यांक फावो तो जागो दिवया. बाराबर मेळून ह्या घडण्यांचेर आमी नियाळ करुया. पवित्र पुस्तक वाचपाचें बीन जरी तर बंद जाल्लें आसा, सुरू करुया परतून. आनी पवित्र पुस्तकांतल्यानूच ही आमची तयारी आमच्या आख्ख्या गोराब्यान करता आसतना आख्ख्या आमच्या समाजा पासत, आमच्या सरकारा पासत, आमच्या वडिलां पासत आनी ह्या आख्ख्या आमच्या राज्या पासत आमी सदांच मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुरपदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. तारखाय बेगीन बेगीन मोळबावेली उद्रुशी. तारखाय बेगीन बेगीन मोळबावेली उद्रुशी. काळजांत तुमी काडूंक आमकां, उसवाडा तूं हाडूंक आमकां. आमची पातकां उतरूं नात, सासणीक चिडेक